घालता. जस्ट तो डेली कॉलेजीक वचा आसलेलो आनी ताका हांव अरावंड 7:45 बस स्टँडार थंय सोडलो, बसीक सोडलो आनी जस्ट हांव घरा पावता तें गाडी लावंक सुद्दां ना, इतक्यान फोन येयलो एक्सिडंट जालो. एक्सिडंट म्हणून हांव बेगीन गेलो थंय पळयता जाल्यार मागीर म्हणलो कोणी एसीड मारलें. हांव उलयलो तेज्या वांगडा, देडा कोणी एसीड मारलें आपल्यार म्हणा लागलो आनी कांय ना. हांव परत मागीर गाडी घरा कडेन गाडी म्हाजी ओन वेहिकल घेवन हांव ताका अजुनून येयलो. कितल्यांक घडलें हें सगळें? 50 पन्नासांक 45 वयर पावलो हेचेर गाडयेचेर हायवेचेर 50 मेरेन जालें. 7:15 इन्सिडंट जालो. बस स्टँडार सोडलो? बस स्टँडार म्हणजे हय. खंय वचपाक? कॉलेजीन वचपाक, सरस्वत कॉलेजीन आसता. कॉलेजीन वचपाक. हय. आनी तितल्यान कोण तरी येयलो आनी येयलो म्हणजे हांवच घातलो आनी येयलो तेका. म्हाका फोन येयलो कोणी एसीड एक्टिवान, म्हाका सांगलें तेणी एक्टिवान कोण येयलो आनी एसीड मारून गेलो म्हणा देडा. कित्या खातीर? हांव तुका सर मागीर दिता. ओके. दुश्मनी? दुश्मनी काय अजून काय ना, हांव तुमकां दिता मागीर डिटेल दिता. पेडण्या धारगळ हांगाच्यान आमकां एक धक्कादायक गोश्ट समोर येयल्ली आसा. ऋषभ हो भुरगो हो पेडण्या हांगासर धारगळी हो बसीक रावलो बस स्टँडार. हो धारगळीच्यान म्हापसा कॉलेजीन येवपाक बसीन बसून हो थंय बस स्टॉपार रावल्लो. एक अननोन पर्सन येयलो एक्टिवा घेवन आनी तेणें कॅरी केल्लें बालदीन एसीड कॅरी केल्लें. तेणें तें एसीड काडलें आनी त्या ऋषभाचेर उडयलें आनी स्पॉटा वयल्यान धांवलो. जो ऋषभ आसा तो 80% फूल इंजर्ड जाल्लो आसा आनी जे लोक आसले तेंच्यांनी एम्बुलन्सीक कॉल केलो आनी एम्बुलन्सीन घालून ताका म्हापशेच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान हाडिल्लो आसा आनी म्हापशेच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान तेजेर मातशें ड्रेसींग बी करून हांगाच्यान म्हापशे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांतल्यान ताका आतां जीएमसीन हें केल्लो आसा, रिफर केल्लो आसा. आनी जे आतां पुलीस आसात ते पुलीस आतां ह्या हेजेर इन्वेस्टिगेशन करतात आनी पुलिसांनी सुद्दां थोडी टीम सुद्दां हें करून तो जो भुरगो आसा ताका ट्रॅक करपाक स्टार्ट केल्लें आसा अशें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळिल्ली आसा. प्रुडंट मिडिया खातीर सौरव शिरोडकार.